सो पूण सद्याक तुमी म्हणटा आमी आसात पेडण्यान, पूण टिकेटीचें तर तुजें कांय हांव 4 इलेक्शन केली हांवें केन्नाच टिकेटीचे हांवें केन्नाच कोणा कडेन उलोवना. पण हे फाटी कितें आसलेलें म्हागेलें, हे फाटी हांव बीजेपी म्हणून मुखार सरतलो. म्हाका डेप्युटी चीफ मिनिस्टर केलो कोणें पुणून सांगना. हांव केन्ना बैमान कोणाचें जावंक ना आनी केन्नाच हांवें कोणाचें गव्हर्मेंट उडोवंक ना. हांव म्हाजो मतदारसंघ आनी म्हाजें आनी म्हाका ज्यो पोर्टफोलियो दिता ताका न्याय हें करीत हांव मुखार सरला. 4 इलेक्शनां हांव जिखलो. 5 इलेक्शनाक म्हाका तेणें काम कर म्हणलें पण तिकेट दिवना. म्हाका मडगांव धाडलो. सर्वे रिपोर्ट बरी ना म्हणून सांगली. आतां सर्वे रिपोर्ट मडगांव बरी आसलेली जो म्हाका मडगांव दिल्ली सीट तेणें तें, पण हांवें तेजेर कांयच एक शब्द उलोवना. हांव तेणें एक्सेप्ट केलो कारण म्हाका बंड आनी कितले फाटी म्हूण करपाचें अशें म्हाका दिसपाक लागलें. कळ्ळें तुका. आनी हांवें तेंच्यांनी सांगलें तशें हांव रावलो. बीजेपी बरोबर हांव आसा आनी आतां बीजेपी बरोबर आहा. पूण रावतलो कोणाचे इंडिपेंडंट रावचो पडना तुका, कित्याक सद्याक बीजेपीचो आमदार आसा थिंगा. तुमी पत्ते पत्ते रावतलेच म्हणटा, पूण कित्याचे रावतले ते कळना कोणाचे. तेणें रावन ताका कोणें ना म्हटलं. आतां तो राजन कोरगांवकर काल तो म्हाजेर स्टेटमेंट करता, एकटोच व्हिडिओ काडटा आनी तो कितें म्हणटा, बाबून आयुष हॉस्पिटल बाबून उदक लायट रस्ते सगळें दिलें म्हणतो. आपूण ताका हें करूं शकना आसूं शकना, पण तेणें जे आयुष हॉस्पिटल हाडलें एअरपोर्ट हाडलो लोकांक नोकरी न्ही. हें म्हाका क्वेश्चन विचारपाचो का आल्लेकरा विचारपाचो ताणें तो विचार न्ही. आल्लेकराक ह्या लोकां खातीर कितें असेंब्लीन तो उलयलो आनी कितें लोकां खातीर न्याय दिलो तुमी तो काडटा म्हाका. म्हणजे दोगूय भिल्यात, राजनूय भिला म्हणटा, दोगूय भिल्यात. दोगूय कितें म्हणटात ते खबर ना. बाबू जाणटो जालो म्हणटात ते. बाबून हांगा कोणाक उबो करपाचो आपूण रावचो न्ही. आनी जाणटो जालो म्हणल्यार आमच्यान बसता. हे कितें उलयता. अरे तुमी बरें काम करा, तुमी या मरे निवडून, तुमकां कोणें ना म्हटलं. बाबू टायम येयला घेन तुमी म्हटलेलें आसा हांव बसता, बरें आहा तुमी बसता सगळें आसा. टिकेट खंयची घेतलो अजून तूं तेंच उलयता. नो बिकॉज फायनली तुमी बीजेपीन आसा दोगूय. बीजेपी एकूच तिकेट मेळोंक शकता ना. तेंच म्हण तुका लास्ट मिनिट पर्यंत रावतलो आनी मागीर ना जाल्यार मागीर हांव म्हाजें डिसिजन घेतलो. हें हांवें ठरयल्लें. कारण कित्याक सांग पळयात, तो मतदारसंघाक समज फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार थंय पावर जाय. पावर जाय जाल्यार खंय तरी आमकां पार्टी धरपाक पडटलीच, कितें तरी करपाक पडटलेंच आनी फुडें येवपाक पडटलें, नाजाल्यार अपक्ष वचपाक पडटलें. पण हांव कितें म्हणटा की हांव जो पर्यंत बीजेपी आहा बीजेपी बरोबर आसतलो. कारण प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर बरें काम करता आनी ताका म्हाजो फूल सपोर्ट आहा. कळ्ळें. आनी आमी रावल्या तेच्या उतरा प्रमाणे. कळ्ळें. सो पळया बीजेपी आतां कितें करतली, म्हाजे बद्दल कितें विचार आहा. तूं म्हणटा पळय केन्ना आपल्या कोणाक धोको दिवंक ना बाबडोन, त्या पार्टयेक धोको दिवंक ना तुवें. हे पार्टीन ते पार्टीन ते पार्टीन हे पार्टीन म्हणून पार्टीक हांव आमदार म्हणून पार्टीक मेळ्ळो न्ही. पार्टी म्हणून आमदार मेळना. हांव आमदार जालो म्हाजे कामा बद्दल आनी पार्टीक मेळ्ळो. सिंबॉलाचेर तुका लोकांनी वोट मारला न्हू. बाबू आसगांवकाराचो सिंबॉल म्हणून तो सिंबॉल न्हू. बाबू आसगांवकारान हो सिंबॉल घेतलो. अरे तूं म्हाका सांग, काँग्रेसान हांव येतालो लास्ट चवथे इलेक्शनाक हांव एमजीन गेलो. एमजी हांवें सांगलें ढवळीकराक तोंडार की ढवळीकराक सांगलें की तुजे भितर हांव येता एमजी भितर, पण तुवें म्हाका मंत्रीपद दिवपाक जाय. आला हांव येता, नाल ना सांग तें दितलो. कारण तुका मेळ्ळ्यार म्हाका मेळपा जाय, नाल हो जायत आनी म्हाका सोडीत म्हणून. वॉर्निंग सारकें वॉर्निंग सारकी वॉर्निंग दिली तेणें. म्हणजे अशें सांगलें तेका आनी तोय तुका दिलो. तेणें पयलीं कांय म्हाका सांगूना. मागीर 2 दिसान म्हाका फोन केलो तेणें की आमी तुका मंत्री दितात. तोय तुका दिलो. काय तेका म्हाका हांव सांगूंक शकना. पण तो आपूण जाल्यार तुका मंत्रीपद आपूण दितलो म्हणजे गव्हर्मेंट जाल्यार. तेन्ना हांव एमजीन गेलो. लोक सगळे तुका कितें रान धरून तो सगळो राणीन धरून तो सगळे म्हाजे कडेन आयले. बाबू तूं कित्याक काँग्रेस सोडटा काय म्हणून, तूं येता मरे सारको दाखयता मरे. ना म्हणलें म्हाका गव्हर्मेंट जावपा जाय, म्हाका काम करपा जाय मतदारसंघात आनी ताका लागून मंत्री जावपा जाय आनी मंत्री जावपा जाय. नाजाल्यार मंत्री जायना कांय जायना. पण अजूनय तुमकां पत्ता जाता की एक सिंबॉल नासतना बाबू जिखोंक शकता थिंगा. तें कळटलें मागीर त्या टायमाक. इतलो कॉन्फिडंट इतलो म्हाका कॉन्फिडन्स, लोकांचो कॉन्फिडन्स आसा. पूण लोकांक देखून एक सिंबॉल जाय न्हू बाबा ह्या हेजेर इंडिपेंडंट तुका फाल्यां आल मार आनी कितें झाडू बा मेळोंक शकता. तो मेळटलो सिंबॉल कितें आहा तो.
पण आम्ही पहिले प्रिफरन्स म्हणते हांव बीजेपी कडेन गद्दार जावं ना, बीजेपी कडेन प्रमाणीक रावूं. पण आता तू उलयता तेन्ना तू गद्दारपणा करना बीजेपी कडेन. अजून ना आमदार आसा न्हू तेंचो. अरे तो आसून दी, पण बट यू आर टॉकिंग अगेन्स्ट अ पार्टी न्हू, सो ती गद्दारपणा न्हू. अरे ह्या लोकांक हांव रस्त्यार उडयतलो आणि बीजेपीक हांव रेडीमेड मेळ्ळा म्हणून हांवें बीजेपीन म्हाका जो तेंको दिला ते हांव विसरूंक शकना त्या लोकांक. सो तू केन्ना थंय रावतलो? इलेक्शन डिक्लेअर जाताच डिसायड करतलो बाबा फाल्यां टिकेट ना, तू मागीर कितें आहा पळय तुजें पावल घेतलो. प्रिफरन्स आमी प्रामाणीक रावल्या बीजेपी बरोबर. बीजेपीन आमचें लक्ष दिवपाचें सारकें. कोण तुजेर? काम करता म्हाजेच न्ही, ताणें कोण काम करता तेजेर लक्ष दिवपाचें. हां कळ्ळें तुका? ताका दिसता मनीस तेजेर दुसरें उलोवपाचें ना. तेंच्यांनी तेन्ना कितें सांगलें म्हाका टिकेट दिन तेन्ना म्हाका सर्वे रिपोर्ट बरो ना म्हणलें. खंय? पेडण्याचो. मडगांवचो बरो आसलेलो. मडगांव कित्याक दिलो म्हाका? मडगांव तेंच्यांनी एकच काम सांगलें म्हाका, तेन्ना दिगंबरा ब्लॉक कर म्हणून. करून दाखयलो न्ही. पूण तो जिखलो न्हू. तो जिखून पण ब्लॉक केलो न्ही, दुसऱ्या मतदारसंघात वचपाक न्ही म्हणून. खंय पावलो दुसरे कडेन भिवपाक तेणें हांगाच रावलो म्हणतो. पण आयज तुमचोच पार्टीचो लिडर न्हू तो, एमएलए न्हू तो. बीजेपी आता कितें जालें, दर्या जाल्या, समुद्र जाला, कितले जाण येवपाक शकतात. कळ्ळें तुका? तेजेर हांव म्हाजें तेजेर वचपाचें कांय ना. आनी डॉक्टर आमचो प्रमोद सावंत बरें काम करता. फुडें आमचो सारको आसतलो ताका सपोर्ट.